दुसरे समृद्धीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन मोडलें, आतां इस्रायल पोरजे आयक, तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देश दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जे हांव तुमकां आजणे आनी कायदे शिकयतां ताका चोत्रायेन चीत दियात. हें जाणा जायत जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देशांत ते तुमी सांबाळूंक जाय. तें सांबाळात, ताका पाळत दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या नेमा कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटली आनी खंयचोच लोक ह्या वर्त्या लोकांक इतलो शाणो आनी जाणार न्हय. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितली गोंयच्या वर्त्या लोकांचे देव ताचे लागीं आसतीत. आनी आज तुमच्या मुखार जी हांव समूद घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे गोंयच्या वर्त्या लोकांक आसतीत. पूण चोत्रायन रावात, तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात. पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कळीत करात. सर्वेस्पराचें उतर.